Sorgatan vakana Gorbiano Fosano Surya Chondrim Neketra Pormeswarak vakana Dongrano vakana Pritmirtan Dinvasa Sarano Tuskora Pormeswarak vakana. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोमयांचे सुख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मगळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फाव ते बरी मोठ घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळसांतान दुख दोतेल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंतीक उच्चाक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सरपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. प्रार्थुया. भोव काकूतकार देवा, पासकांचो गुडसो बरोवन आमकां मेळ्ळां तें नवें जिवीत सांबाळूंक आनी वाडोवंक तुज्या आज्ञाच्या मार्गार आमकां थीर करून दवर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उद्देशीं तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. दुर्दताच्या इतिहासावेलें वाचप. ट्रोआसांतावन तारवार बसून आमी नीट सामोथ्रासियेक गेल्या आनी दुसऱ्या दिसा नियापोलीक आनी हांगाथावन आमी फिलिपीक पावल्या. हें मासिडोनिया प्रांताचें मुखेल शार आनी रोमकारांचो एक जोमो थंय रावतालो. ह्या शारान थोडे दीस रावल्या उपरांत सोनवारा दिसा आमी त्या शारा भायर नोदेशीं गेल्या, कित्याक ती मागणे करची सुवात म्हूण आमी आयकल्लें. आमी थंय बसल्या आनी सोमातीक आयिल्ल्या बायलां कडेन उलोवंक लागल्या. आमकां आयकतल्या मदें तियातीरा नोकरांतली लिडिया नांवाची एक बायल आसली. ती देवाची खोरी भोगतीन जांबड्या रोगाच्या लुगटांचो ती धंदो करी. पावलू सांगतालो तें आयकूंक सोम्यान तिचें काळीज उगडलें. तिका आनी तिच्या कुटुंबाक पवित्र स्नान दिल्या उपरांत तिणें आमचे लागीं अशें मागलें, हांव खरेपणी सोम्याचेर विस्वास ठेवता म्हूण तुमी मानून घेतला जाल्यार आमगेर रावूंक येयात आनी आमी येवंकूच जाय म्हूण तिणें नेट केलो. देवाचें उतर हें. जबाब. सर्वेस्परान आपले पोरचेचो मोग केलो. जबाब. सर्वेस्परान आपले पोरचेचो मोग केलो. सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. भक्तांचे सोबेन गणगणान ताचें किर्तन करात. तो आपलो रोचणार म्हूण इस्रायेलाक संतोश भोगून दी. तो आपलो राजा म्हूण सियोनाच्यो पुतोदुओ आनंदान उलासू. जबाब. सर्वेस्परान आपले पोरचेचो मोग केलो. नाच खेळ करून ताच्या नांवाची स्तुती करूं, घुमटां आनी सितारां ताचे मुखार वाजोवं. कित्याक सर्वेस्परान आपले पोरचेचो मोग केलो. दुबळ्या धाकटांक ताणें सोडवून सोडून दिली. जबाब. सर्वेस्परान आपले पोरचेचो मोग केलो. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय,
Sorves porak zoi zoi, sorves porak zoi. Bapa sunnib sotato sotaco admoyetolo tennato moje vishi sakshi ditolo, ani tumi moje sakshi zatolia. Sorves porak zoi zoi, sorves porak zoi. Sorves porak zoi zoi, sorves porak zoi. सर्वेस por तुमचे सवे आसू, जुआवा por म्हणे जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेसून आपल्या शिसांमुळे जाका हांव बापा कडसून तुमचे सोरी पाठयतलो तो शारती मुलगे बापा सून निपसता, तो स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तो म्हजे विशीं साक्षी दितलो. आनी सुरवातेकतान तुमी म्हजे सांगाती आसात देखून तुमी म्हजे साक्षी जातल्या. तुमचो बाबार्थ आलोवन सांग हें हांवें तुमकां सांगलां. ते तुमकां देवस्थानांतले भायर येतले. खरें म्हळ्यार असो वेळ पावत आयलो की जो कोण तुमकां जिवेशी मारता तो आपूण देवाची भक्ती करता म्हूण समजतलो. आनी तांणी बापाक आनी म्हाका ओळखूंक ना देखून ते अशें करतले. तांचो वेळ पावतोच हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगलेल्यो म्हूण तुमकां उगडास जावंक हांवें त्यो तुमकां सांगल्यात. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, पयल्या वाचपान आमी हें वाचता. पावलू सांगतलो तें आयकून सोम्यान तिचें काळीज उगडलें. सोम्यान आमचेंय काळीज उगडूंक, देवाचें उतर आयकूंक आनी पाळूंक आनी सदांच आमचें काळीज देवाक उक्तें दवरूंक आमी देवा लागीं मागणें करुया. जेसू आपल्या शिसांक सांगता ते तुमकां देवस्थानांतले भायर आयतले. कोण तुमकां जिवेशी मारता तो आपूण देवाची भक्ती करता म्हूण समजतलो. खरेपणी आमी साणो जेसूचो पाटलाव करता तेन्ना आमकां कश्ट दोग आसतलेच. जेसूच्या नांवा खातीर कश्ट दोग येता तेन्ना ते सोंसूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान ओंडो बेठयता प्रेतुमीन दिला मनशा वावरान केला तो जातलो जिविताचो उंडो. सासना सासना देवाक जोय जोय. सर्वेस परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो बेठयता दाखवालीन दिला मनशा वावरान केला तो जातलो आत्मीक पिवोन. सासना सासना देवाक जोय जोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर्पत बेदारा देवा बापाक मानतात असलें सांव म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक
आमचे आनी आखे पवित सोबेच्या देवाक सर्वेस्पोत मानून घेवं. बापा, सगळ्या देण्याच्या दातारा तुवें खुशाल केल्ली तुजी पवित सोबा उपकारी काळसान तुका ही देणी वोगता आनी जशें इतलो वेळ संतोश भोगूंक संवसारांतूच तुवें तिका फावो केलें, तशें सर्गीचो तो उचारावरतो अप्रिमीत संतोश आपणान फावो कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित बापा, सोडकाली आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडट्या दबाच्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बरी सावन मारलोलो आनीक तो मरना, पूण सासनाक आसा जिवो. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवीत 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बदल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी उत्सर्गी तुका सोय सोय. उत्सर्गी उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका सोय. सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी उत्सर्गी तुका सोय सोय. उत्सर्गी उत्सर्गी तुका सोय सोय. बाबा, खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवितपणाची सोय. तुज्या पवित आत्म्यान धाडून ही देणी पवित कर म्हूण आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक खोरा. Bawartaso good for good to ya. Jesu mero, Jesu जीवन सारा, Jesu no ज्ञान ये तोलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय.
पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कोर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कोर. आमा सोमेस्तांची दया कोर म्हण आमी मागता. अंकवाद मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन सुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दोन दुतां आनी सोदकाली तुका मानवल्यान त्या सोगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबुंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो तिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेच परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्ताय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबुंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवां शाणोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रास वडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्टा आनी तुजे खुशे परमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोट्टी आनी खासाडी ना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवण हांगा पयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मागतां. सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेंक येवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी आत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये.
दी आमकां सोम्यान देवा दिनी तोळ काळीज ये आमच्या काळजांत भितर कोर आमकां तुझे पूत पळय दीस येता तशें देव म्हणटा जेन्ना इस्रायल घरा बरी नवो करार करतलो हांव तुमचो देव जातलो तुमी म्हजी पोरसां जातल्यात दी आमकां सोम्यान देवा दिनी तोळ काळीज ये आमच्या काळजान भितर कोर आमकां तुझे पूत प्रार्थुया भोव मोगाळ बापा तुझ्या भुरग्यांचेर तुजी दोयाळ दिश्काल पास्कांचे सोबोरुमणेन तुज्या सासणीक मोगाच्या गोटा वरवीं तुवें आमकां नव्या जिव्यान भरल्याय तर आमकां पुनर्जीवन जाल्ल्याचे सुच्या कुडी रोगतान दिसान दीस बसून अविनाशी पुनर्जीवनपणान ओत्म्या कुडी सयत जेजू बराबर मोहिमेवन कोर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं सरपोत पिता देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा सोम्या हांव वेतां तुका अर्गान दितां तुजें नांव घेतां माया मोगान हांव जियेतां उजवाड तुजो फांकोय म्हजेर आतां सोता वाटेन मेटा काडूंक वेतां सोम्या हांव वेतां तुका अर्गान दितां तुजें नांव घेतां माया मोगान हांव जियेतां मगल भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचे बर करूं बेसांवतो आमेन.